मायनिंग एरियन भितर जो पळय ती डिस्ट्रिक्ट कमिटीची एक मिटींग जाता, तातूंत भितर कलेक्टर ते चेअर करता आणि ते कलेक्टर खंयच्या मायनिंग भागां भितर अनेक स्वरूपान दिता. एखाद वेळ कोणाक बसी ना, म्हणजे त्या ट्रान्सपोर्ट करपाक ना, ती कोणाक उदकाची समस्या आसा, ती खंयच्या शाळेन कितें कमतरता आसा, खंय रस्ते करपाक जाय, मायनिंगा लागून कितें डिस्टर्ब एरियाज आसा, तातूंत भितर ग्रीनरी हाडपाक जाय, अशे विविध विशय त्या बैठकीन जाता. आणि म्हज्या अंदाजा प्रमाणे साधारण ते 60% ऑफ द मिनरल फंड्स आशिल्ले ते युटिलायज जाल्ले आसात आणि बाकीचे प्रपोजल इन प्रोसेस पायपलायन आसात. म्हाका दिसता की मिनरल फंड्स आसा ते बरे तरेन वापर ताचो जातलो मायनिंग भागांतल्या. ताच्या भायर कोविड काळांत भितर कांय प्रमाणांत त्या फंडाचो उपयोग जालो आणि तातूंतल्यान आमकां भायर पडपा खातीर खुबशे आदारय जाले. जे मायनिंग भाग आसा त्या भागांनी मायनिंग करून मायनिंगे खातीर शेतां तळे बी डॅमेजीस जाल्ले आसा, ते अजून रिस्टोर जावना. ताचे रिस्टोर करपा खातीर त्या भागांतले जे मिनरल डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड्स आसात तातूंत प्रपोजल घालून करून घेवपाक जाय. जायत्या भागांनी खुबशे प्रकारे ह्या फंडाचो उपयोग जाता. ना ह्या मायनिंग स्टार्ट करपाक आनी ते रिस्टोर जावपाक काय ना. रिस्टोर जर खंय झाले ना, म्हणजे ज्या भागांनी त्या दुसऱ्या खंयच्याय फंडांतल्यानी ते जाले आसपाक शकता, मायन्स ओनरांच्यानी खंयच्याय जाले आसपाक शकता. जो लेफ्ट आउट एरियाज आसा त्यो सायमल्टेनियसली जातल्यो, पूण ताची प्रपोजल्स त्या लोकल रिप्रेझेंटेटिव्हा कडच्यान वचपाक जाय. मायनिंग बंद आसता तेन्ना कित्याक जावना? मायनिंग स्टार्ट जाल्यार जायची प्रपोजलां प्रत्येक मिटिंगेक ती येत असतात आणि ती फॉलोअप जातात आणि ते एक्झिक्युटय जातात. मुल्यार ती दिसतात जाली ती कंप्लीट जातात. शिरगांव ह्या थंयच्या लोकांनी कितले फावटी आवाज उबो केलेलो आसा पळोवंक आनी हेच खातीर रिस्टोरमेंट अजून तुमी जावना आसता. आमी मायनिंगाचे एगेन्स्ट ना म्हणटा ते मायनिंग, पूण हें केले शिवाय ट्रान्सपोर्टेशन जावपाक आमी दिवपाना म्हणून तेंचो हे चॅलेंजीस खूब आसलेल्यो. मायनिंग बंद पडलेले आसा, विविध कारणां लागून बंद पडलेले आसा. लोकांचे कामगारांचे प्रश्न आसात, वाहतूकदारांचे प्रश्न आसात. ह्यो आमी वोगी रावून काय जावचे ना. एक फावटी मायनिंग चालू लागले, 1, 2, 3 संघटनेचे सगळे विचार सरकार मतीन धरतले आणि आमी सरकार म्हणून जे मायनिंग सुरू केल्ले आसा ते व्यवस्थित आमच्या लोकांचे उपजिविकेचे साधन जावचे. मायनिंग भागां भितर रावपी लोकांक कसल्याच तरेचो त्रास नासतना तांचे जे रोजगार उत्पन्न जावचे, तांच्या मशिनाक काम मेळचे आणि बरे तरेन गोंयची इकॉनॉमी आणि लोकांची इकॉनॉमी बरी जावची, सरकाराक रेव्हेन्यू मेळचे, ह्या हेतून हे मायनिंग फुडें वता. सरकार हाजेर नियंत्रण घेतले. एक ताजेर समिती आसतली जे खऱ्यांनीच उद्ध्वस्त जाल्ले आसा ते रिस्टोर करपा खातीर सरकाराचे प्रयत्न आसतले. कारण मोठ्या प्रमाणात जेन्ना आमकां मायनिंगांतल्यान रेव्हेन्यू मेळटलो आणि हाचे फुडें त्या रेव्हेन्यूंतल्यान हे सगळे रिस्टोर करपाचे प्रकार जातले. सुभाष बाब, अनेक विषय म्हणटा जेन्ना मायनिंग स्टार्ट जातलें म्हणटा एका वर्सान जातलें म्हणटा दामपाचें ऑप्शन जातलें. वॉट हॅपन्स टू द मायनिंग कॉर्पोरेशन आसा ते फॉर्म घातले ते सरकार आतां हातूंत भितर निर्णय घेतला आनी परत एक फावटी तुमचे कडेन येतले. ज्यो कितें सरकारा वयच्यान आसतले एक उच्च स्तरीय डिसिजन जातले आणि केन्ना पर्यंत हे सगळे हाताळपा खातीर प्रश्न जातले हाजेर रोखडेंच तुमकां कळटलें. सरकार एक निर्णय घेतले. मायनिंग कॉर्पोरेशन जातलें ते सरकार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या हातान विषय आसा आणि ते डिक्लेअर करतले.